जर तुमका कापास्तात आसा तर थंय बंधारा करून दाखयात. मीराबाग सावड्ड्या प्रस्तावित बंधारा प्रकल्पाच्या निषेधांतल्यान थळाव्यांचो हो आवाज. कंत्राटदारान बेकायदेशीर ट्रेसपास करून मायन ओर काढून व्हेल्ल्यान थळाव्यांनी गुन्ह्यावकारी कागाळ पुलीस स्टेशनार दाखल केला. गाव आनी सैम नष्ट करपाक येतात त्या जापसालदारकांचेर खर कारवाई जावपाक जाय, थळाव्यांनी मागणी केल्या. आज आम्ही आसात ते सावड्ड्या मिराबाग सावड्ड्यांक आसात आणि ह्या मिराबाग सावड्डेचे लोक जे आसात हे कितलेशे दीस जाले ह्या बंधारा जो येता ह्या बंधाराक अपोज करीत आसात आणि हो बंधारा नाका म्हणून. कित्याक जी थंय ते पिकावळ काडटात त्या पिकावळ हांगा नश्ट जाल्ले कडेन आसा आनीक हो जो उदक भरतले तांकां खूब त्रास जाताले. हेजे खातीर कितलेशे दीस जाले ते झगडत आसात. हंगरसायकाक थंय बसले कडेन आसात. पयर ते पंचायती गेले, पंचायतीन सद्याक जी NOC दिल्ली ही रिवोक करता म्हणून सांगले. त्याच बरोबर आज ते लोक जे आसात हे पुलीस स्टेशनार आयिल्ले कडेन आसा आनी तेणी एक क्रिमिनल केसूय फायल थंय केल्ले कडेन आसा की कॉन्ट्रॅक्टरान ट्रेसपास करून हांगा कितलीशी मायन जी आसा मायन ओर जो आसा होय काडून व्हेल म्हूण तेणी आज कंप्लेन फायल केल्ले कडेन आसा. त्याच बरोबर थंय जो अभिजीत प्रभुदेसाय जो आसा होय थंय पावले कडेन आसा. तेणी सांगले कडेन आसा की हांगा तांकां सरकारा कडेन कांयच डॉक्युमेंट ना की जमिनीची डॉक्युमेंट ना म्हणून आनीक हे तितून भितर सरपाक शकनात. हेंचेर वयल्यान आनी एक केस क्रिमिनल ट्रेसपास केस जाता हेंय तेणी सांगले कडेन आसा. जर डॉक्युमेंट आसा तर लोकां मुखार हाडचे, लोकांक दाखोवचे. तो भयानक आणि प्रोजेक्ट ना कितें आसा हांव कितें म्हणटा गोवानाचे जे उदक थंय खोल आसा ते सगळें उदक वचपाक शकता. आतां बंधारा बांदतले जाल्यार तांकां कितें करूंक पडटा तांकां न्हंयेचे सकयल जे हें आसा तळ आसा. पयली गजाल म्हणल्यार लोकांनी जी म्हायती मागल्या ती WRD कडेन ना आनी तांच्यांनी ती दिवपाक जायना. पूण तांणी थोडे जे पेपर दिल्या कागद दिल्या ती आमी वाचल्यार आमकां अजाप जाता की जे जाग्यार तांणी हें काम चालू केलां खणपाचें बंधारा खातीर जे जाग्यार आमचो लोक हांगा सकल झगडून आमी तांकां हाडायला थंय तांणी तांचे जमनीचेर कसलोच अधिकार ना आनी चौगुल्याची ती जमीन न्हू आनी सरकाराची न्ही ती जमीन आमचे लोकांची. आनी WRD आनी तेंचे कॉन्ट्रॅक्टरान ह्या जमनी भितर क्रिमिनल ट्रेसपास करून हे नाशाडी केल्या. हे WRD आनी कॉन्ट्रॅक्टराक खरें म्हणल्यार आतां सरकारान क्रिमिनल केस घालून भितर उडोवपा जाय, तेंचेर FIR जावपा जाय. पयली गजाल ही. दुसरी गजाल सरकारा कडेन ह्या बंधाराचेर कसलेंय इन्फॉर्मेशन ना. न्हंय कशी आसा, न्हंयेत कितली डेप्थ आसा हे पासून तांकां खबर ना. हे ह्या पेपरा वयल्यान आमकां स्पश्ट जाता ह्या कागदा वयल्यान. सो सरकार कांय खबर नासतना हो प्रोजेक्ट मुखार जो व्हरूंक सोदता हें फक्त म्हाका दिसता एक पयशाचो एक हें आसत, पयशे करपाचो करप्शन हें आसत नाजाल्यार फोर्सान कशे भशेन कोणे तरी वयल्यान सांगलां म्हूण हे मुखार व्हरूंक सोदतात. पूण हो प्रोजेक्ट आतां आमकां स्पश्ट जाला की हो प्रोजेक्ट जावपाकूच शकना. हो प्रोजेक्ट इम्पॉसिबल आसा कित्याक जे जाग्यार हे बंधारा बांदूंक सोदतात ते जाग्यार हो बंधारा येवपाकूच शकना. एक्चुअली गव्हर्मेंटा हेजे क्लीन चीट दिवपाक जाय आसली न्हू. अजाप जाता की सरकार हे सगळे जाणा आसतना हो प्रोजेक्ट मुखार कित्याक व्हरूंक सोदता हें आमकां मातशें सुद्दां समजना. अशें दिसता की सरकाराचे वयर कोण तरी व्हडलो राक्षस बसला आनी सरकाराची गोमटी धरल्या आनी हो सरकार तो राक्षस कितें सांगता तेंच करूंक सोदता आनी ताका कांयच पडून गेलें ना. पयशे काबार जातात, प्रोजेक्ट जावपाना हें सरकाराक कांयच पडून गेलें ना. आनी आतां जाल्यार हें 100% क्लियर आसा की हो बंधारा जावपाकूच शकना. तांचे कडेन जमीन ना, तांचे कडेन न्हंयेचे डिटेल ना, तांच्यांनी हो प्रोजेक्ट करूंकूच जायना. ह्या स्थितींत ह्या परिस्थितीन सरकारान हो प्रोजेक्ट फाल्यांच फाटीं घेवपा जाय. सरकाराक आमी स्पश्ट विचारता बाबा तुमी हे क्रिमिनल ट्रेसपास करतात. सरकार जेन्ना क्रिमिनल ट्रेसपास करता जाल्यार लोकांनी कितें करपाचें? सरकार स्वता कायदो मोडटा, लोकांचे जमनी भितर गरीब जे आमचे टेनंट लोक आसात तांचे जमनी तुमी वचून नाशाडी करतात जाल्यार
कायदो कोण हें करतलो सांबाळटलो म्हणल्यार आतां लोकांनी कायदो हातीन घेवपाचो हें सरकाराक जाय. स्पश्ट जाता की पंचायत कांयच करना. पंचायतीचें कर्तव्य हें सगळें आडावपाक. जे गांवांत वायट जाता ते पंचायतीन जावपाक दिवपा जायना. पूण पंचायतीन कांयच पावलो घेवना ह्या वाटेन. वयल्यान लोकांन जेन्ना मुखार सरून पंचायतीक प्रश्न केला जाल्यार पंचायती कडेन कसलीं उत्तरां नात. पंचायत कांय लोकांक आधार दिवपाक सपोर्ट करपाकूय सोदना. सो हातूंतल्यान हें स्पश्ट जाता की पंचायत आनी गव्हर्मेंट सद्या रॉंग वाटेनूय आसा पूण लोकांचे विरुद्ध आसा. लोकांक आधार दिना. आयज आमी पुलीस स्टेशनार 2 कंप्लेनी घेवन येयल्ले. काल एक असो फॅक्ट आमकां कळ्ळो की जे WRD जावं ते कॉन्ट्रॅक्टर जो कोण येयल्लो मनोज दुगळे हेणें जे डिगींग करून जे थंयचे जे हें आसा आयर्न ओर जे व्हेलां ही जी प्रॉपर्टी आसा ही खंय तरी प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा आनी ही आमच्या पुरुषोत्तम नायक जो मिराबाग गांवचो आसा तेज्या पोजेशनान आसा. सो ह्या प्रॉपर्टीची खंयच NOC दिल्ली ना आनी हेणी इलिगली ट्रेसपास करून थंयच्यान आयर्न ओर चोरी करपाचो हांगा प्रयत्न केल्लो आसा आनी चोरी केल्लोय आसा. हेंचेर अंडर मायन्स एंड मिनरल एक्ट हेंचेर कंप्लेन जावपाक जाय. हो जो मनोज दुकळे जो आसा अल्ट्राकॉन भितर तेजी जी कंपनी आसा तेंचेर हें जावपाक जाय म्हणून आमी एक FIR फायल केल्ली आसा. आनी चौगुलेन जी तांकां NOC दिल्या ती सर्वे नंबर 3/1, 3/2 आनी 1/1 अश्यो 3 हे दिल्या. तितून एक जी 1/1 जी सर्वे नंबर आसा तो जी आमची मिराबाग गांवची जी गणपती विसर्जन जी शेड आसा जी गणपती विसर्जन करपाची जी शेड आसा ती ह्या 1/1 सर्वे नंबरान पडटा. म्हणल्यार चौगुलेन तांकां जी हें दिल्ली NOC ती फक्त हेजे खातीर दिल्ली की तुमी जो प्रोसेस आसा एक्वायर करपाचो जमीन एक्वायर करपाचो प्रोसेस स्टार्ट करा म्हणून दिल्लो. डीग करपाक हेणी खंयच NOC दिल्ली नासलेली. सो हे खंय तरी हेणी सगळे रुल्स आसात आनी लॉज आसात हे खंय तरी वायलेट करून हांगा खंय तरी इलिगल ट्रेस पास करून म्हाल चोरपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. गांवकारांक ते खड्डे तशेंच सांडून तेंची सेफ्टी खंय तरी धोक्यान घातलेले आसा. हे सगळे आमी सायबा कडेन PI कडेन उलयल्ले आसा आनी तांकां सांगलां बेगींतल्या बेगीन म्हणल्यार आयज ते फाल्यां म्हणल्यार हेजेर इन्वेस्टिगेशन जावन FIR आमकां रेजिस्टर जावपाक जाय हेजेर आनी तांकां अरेस्ट जावपाक जाय. जावं तेंचेर जी प्रोसेस आसा कायद्यान तो कायद्यान तेंचेर कारवाई सारकी जावपाक जाय. पूण कल्प्रीट आसात जे आमचो गांव नश्ट करपाक आमचे जे सैम नश्ट करपाक आमचे गोंय नश्ट करपाक येयल्यात तेंचेर ही कारवाई जावपाक जाय. आज तुमचे 16 दीस जाल्या पळय तुमचे धरणां आंदोलन. आतां तुमचे मुखाल्ले स्टेप कशे आसा आनी कंटिन्युएशन कशें आसा? पळय आमच्यो मुखाल्ल्यो स्टेप आसा ह्यो खरेंच स्ट्रॉंग आसात. काल आमी अश्यो आमकां ज्यो म्हायती मेळ्ळ्यात तेजेर आमचो कॉन्फिडन्स लेवल इतलो हाय जाल्लो आसा जाल्यार आमी आयज सरकाराक इतूच सांगपाक सोदता आनी सरकाराक आमी चॅलेंजूय करपाक सोदतात की जर तुमकां कापस्ताद आसा जाल्यार थंय बंधारो करून दाखयात. आमी पळयतात हे गांवचे लोक तुमी कशी येवन थंय करतात ते. ही चॅलेंज आमची सरकाराक कित्याक आमचे कडेन डॉक्युमेंट मेळ्ळा जे प्रूफ मेळ्ळा त्या प्रुफा प्रमाणे सरकार त्या जाग्यार बंधारो म्हणटा तो करपाक शकत ना कसोच जावचो ना. आनी आमी हे जे ठाम आसात. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार.